Hi friends, welcome to my channel Priya's little world. कशें आहाय तुमी सगळीं? हांव आहा बरें. आज जाले सकाळची 6:15 आनी हांव तोंड बी धुवन येयलां आतां. आनी आतां तेंगे बाबागे प्रिन्सनाचें सगळें जेवण बी रेडी करता आनी रायसूय दवरूं जाय. आतां रोप बी घायल्लो, काल राती कडेन घायलो, सो आतां तो वॉशिंगा बी घातोलें. तेज्या पयलीं म्हळें पिएसना उत्तप्पम जाय म्हणून लागलो, कित्याक आनी एक पाटां केलोलो तेका तो लायक जालोलो. सो हांवें आतां कोता हांव. सो हांवें म्हणलें हांव तुमचे कडेन शेअर करतलें सावथ इंडियन रेसिपी ती. सो तुमी चोया कितें करताय ती. इजी आसा, सारकी इजी. ओके, सो स्टार्ट करुया. 4½ कप पोहा घेयला, ½ कप रवा घेयला आनी आतां 1/3 कप योगर्ट एड करतलें. उदक एड करतलें आतां. मागीर तुमच्यान एडजस्ट करपा जाता. ओके, तातूंत काडटा तो. सॉल्ट एड करता. ओके, ते बारीक तेच पेस्ट करून घेवया. बॅटराक कॅरट, कॅप्सिकम, कोरिएंडर, चिली आनी इल्लोसो बेकींग सोडा उडयलोलो. ओके, आनी ते कॅरट ग्रेट केल्ले. सो हिंगा ते पॅन दवरलां, तेल घायलें तेका आनी ते बॅटर पोर केल्लें. सो रेडी आहा आमगेलें उत्तप्पम. उत्तप्पम म्हणटाय तें. ओके, उत्तप्पम मागीर रेडी आहा. केस जालें ती सांगाय तुमी. ओके, केस दिसत तें चोवपाक आनी तुमी ट्राय कराय. क्वीक एंड इजी ती रेसिपी, सारकी सकाळची टायम रायतो करपाक बरी, सारकी फास्ट. ओके, आतां प्रिन्सनी उठोल थिंगा आनी चोयन येता तेका आतां. आनी रोपूय घालपा न्हू, तोय बी घालता आनी ब्रेकफास्ट बी कोता आनी मागीर मेळप तुमकां. तेचो ब्रेड बी हायन जाली, च्याव उरली, च्याव पिताले बेश्टें. आनी तेगे आतां रेडी करून दवरलां, तेका मागीर लावपाचें. मागीर खावपा हें कोत्ता तो खायना, तेका लागून मातशें वगत दवरपा तेका. पिकू से हाय, पिंचू से हाय, हाय शी, से हाय, हाय शी मरे. आनी बाबागे आयज तेंगे आयज चॅरिटी वॉक न्हू बाबा तुजी? चॅरिटी वॉक मग कितें आहा तेंच्या. सो तेंकां आयज कलर्ड क्लोथ्स आहाय. तेणें आयज कलर्ड क्लोथ्स घायले. आनी तेका आयज हेंय आहा, क्लब फुटबॉला वयतय तो, तेका फुटबॉला घायला. सो आयज सो स्टार्ट तेगेलें वयतय तो आयज. सो आयज तेका मातशें लेटूय जातलें. नॉर्मली तेंगे 3:15 अशें काबार जाता, बट तेगे ते क्लबा लागून 4:15 काबार आयज. सो तेका 4:15 कलेक्ट करून वचपाचें. ओके, सो चोय पिता आनी मागीर मेळत तुमकां. सो पिएसन बी गेलो आनी ओग्याच जालो न्हिदपा टायम, सो तो येयलो, तेका न्हिदयता आतां. हॅलो से, हॅलो शे मरे, टाटा डुईंग शे, हॅलो शे, हाय, हे हे सगळी लाड गोड गोड्याचे टी शर्ट आख्खे ऑल केलं. हां, हाय शे, हाय, डॉल डॉल डुईंग. हा, डॉल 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 doll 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 doll. Nana, clap your hands, clap your hands. Shana, clap your hands. Oh, wish. Clap your hands, clap your hands. Clap, not on my tummy. Clap your hands. Clap. Ghost to. So yeah, pet so. De. Clap your hands, clap your hands. Say clap your hands. Clap your hands. Eh. Eh. Hey. Hi. दे दादा, हाली दादा, उसके तो दादा गली येलायचं, गली टिंग टिंग टिंग. न्हिदलो बापी. आनी मातशे थोडे स्नॅपचॅटाचे व्हिडिओ हे काडलो, ते कितें चोयले न्हू तुमी. सो आतां तें येयलां आनी हांव म्हळ्यार आतां कित्याक लॅप बी आहाय ऑलरेडी, ब्रिंजॉल हाडलो काल. हांवें म्हळ्यार हांव तें कट करता आतां आनी फ्राय करतलें. ओके, तें कोतपी आनी मागीर मेळत तुमकां. ओके. हिंगाच हांव ब्रिंजॉल खाता तें व्हिडियो ऑन करूंक ना आमचो खाता ते जाणां चोय खाता तें दाखयता तुमकां. आनी आतां तेका हांव इल्लेशें सॉल्ट लायतलें. सो इल्लेशें सॉल्ट घायलां, तुमी टेस्टा प्रमाण घालपाचें. हिंगा आतां चिली पावडर घायला इलो आनी इल्लेस हल्दी घालतलें आनी तें बरें मिक्स करून घेतलें. आनी हांवें म्हळें हांव म्हाका थोडेशें फ्राय करतलें, कित्याक ते बाब ते क्लास म्हणटरी मागीर जे हें जेयताय न्हू, सो तांकां मागीर इस्कोलाक करतलें. सो हांवें आनी हेचे तीन हांवें सेपरेट काडलें प्रिन्सना, तेका बेश्टें सॉल्टू लायलोलें. सो हेचे कायल दवरलो हांवें तापोवंक, ती तापयली. मागीर हांवें ऑयल घायलें आनी हांवें म्हणलें तेगे हांव पयलीं फ्राय करतलें, कित्याक मागीर तो मसालो ओडोन येता न्हू, तेका म्हळ्यार हांव मागीर पयलीं करतलें. सो तेका हांवें फ्राय केलें, घालता रवा कोट कोत्ता तेका आनी घालता कांय न्ही. सो हिंगा हेचे कायली घायले तेगेली फ्राय करपाक. आनी म्हळ्यार हांव म्हगेले आहाय ते सगळे लायतो आनी हांव दोत्तोलें मागीर फ्राय करूं इजी जाता न्हू, आनी म्हाका थोडे जाय तितले हांव फ्राय करतलें. सो हिंगा सगळ्यांक कोट केलें हेचें. सो हिंगा हेचे घायले सगळे फ्राय करपाक. मागीर तें जालें, बाबा बी लायलें आनी तेणें खायलें, तेणें ब्रिंजॉल बी खायलें. आनी हिंगा येवन बसलोलें, पेर खाता, पेर खावपा जाय. सो तेकाय दिलें, तो आपणाक जाय ताका फर्स्ट पयलीं इल्लोसो कूड काडून दिलें, चोयता म्हाका. सो मागीर हांव चलून खावपाक लागलें आनी बसलोलें, टीवी लायलोली आनी चोयता न्ही बेश्टी सोंग्स अशी. सो मागीर मेळटा तुमकां. ओके, वॉकर वॉकर आहा म्हण वॉकरान चलना, स्टूल घेवन लोक घेवन चलो बसलो आमी. तो सारको एक्सायटेड जाता भायले आयल म्हणटरी. नानू don't eat anything. आ तोंडा घाता कान रोकडो तेगे excitement. Okay, sit now, sit. You need to sit here, sit. तुमकां जेल बी आनी न्हिदोले आनी आतां डोला पियेसान येयला, जेयता पियेस. आनी प्रिन्सनागे मातशें गरम करपा दवरलां, तेका धाकटें घात हें कोता लायता पॉरेज केलो तो. ओके, सो मागीर मेळो तुमकां. ओके, सो हांव न्हू सगळ्यांक thank you म्हणटा. कालची मुगे विडियो घायलो न्हू, शॉपिंग ब्रॉट फ्रॉम गोवा म्हूण, तेजे म्हाका जायतो रिस्पोन्स मेळ्ळा आनी जायत जाण मुगे चॅनला सबस्क्रायबूय केला. हांव नको कोण, सो हांव तांकां सगळ्यांक thank you म्हणटा. I am so happy. अशें करून तूं म्हाका सपोर्ट कराय. ओके, आनी जायते कमेंट्सूय येयले. सो कितें हो विडियो मातसो व्हड जातो म्हूण हांव कमेंट्स न्हू फाल्यां विडियो वाचतलें. ओके, कमेंट्स म्हळ्यार कोण कमेंट केले तेंगे नांव वाचतलें. ओके, सो इतलें सांगो जाय आसलेलें. मेळटा तुमकां. तेच बी कोण येयले, च्या पिता आतां. हांवें तेच प्रिन्सना दाखयता. हे हॅलो से, हॅलो फ्रेंड्स, हॅलो हॅलो ये. तो हेचो तेगे हेसान मातशें चड उब दवरप उब रावपाक चड जाता तेगेलें, भोंवता अशें करून लोकून चलोन जाय तेका. सो हांव न्हू मुगे तो विडियो हिंगा एंड कोता. सो तुम तर मुगे मॉर्निंगची उत्तप्पम रेसिपी लायक जाल जाल्यार प्लीज लायक कराय, शेअर कराय आनी आनी मुगे चॅनला सबस्क्रायबूय कोराय, कोणें अजून सबस्क्रायब केलें ना तेमी. कमेंट कोराय, ओके. आनी घराको ट्राय कोराय, ती इजी आहा, ओके. भुरग्यां सारकी लायक जाता ती. And till then, all take care. See all in the next video and bye. मोग आसूं.